The Karansalam garden is in a deteriorating condition due to lack of maintenance, rising concern among visitors and residents. Authorities are urged to take immediate action to restore the space. तुमकां सगल्यांक येवकार. तुमी पळोवपाक शकता ही गेट हांगासर मोडून सांडलेली आसा. आमच्या मुखार हे तालिगांव भागांतले कारंजाले गार्डन आसा. तशेंच ह्या गार्डनान दुसरी गेट आसा. त्या गेटीच्या मुखार आमचे नजरेक पडटा ते मांडून दवरलेले फातर. इतले व्हडले फातर दवरून आमकां खरेंच येवपाक आनी वचपाक खूब आटकळ करता. तुमी पळोवपाक शकता लोकां खातीर केल्लेली ही शेड, पूण सद्या ती खूब कळमेलेली आसा. बरोच खर्च करून लोकांक बसपाक आनी सावली मेळची म्हूण ह्या शेडीचो वापर जातालो, पूण तें आतां शक्य ना. ह्या शेडीची खूब दुर्दशा जाल्लेली आसा. ह्या शेडीची मेटलाचे खांबे कळमेल्यात, वयली आडवी लोखणाची पट्टी तुटून लमखळटना दिसता आनी तांकां बुराक पडलेले आसा. एक न्हय तर पूण सगळे खांब्यांक बुराक पडलेले दिसता. हे केन्नाय मोडपाची शक्यताय नाकारूंक येना. तेन्ना हे बदलपाची सामकी गरज आसा आनी वायट प्रसंग टाळूंक येता. सरकारान खूब खर्च करून बऱ्या रितीन हे सुंदर सोबीत गार्डन तयार केल्लेले. ल्हान व्हड भुरगीं तशेंच पालक हांगासर व्हडा उमेदीन आपलो वेळ सारताले, पूण हांगासरले हे झोपाळे, निसरगुंडी आनी हेर खेळपाचे साधनांची सामकी अवतिकाय जाल्लेली आसा. पळोवपाक सुद्दां बरें दिसना. भुरग्याच्या परस आतां हांगासर भटक्या कुत्र्यांचोच चड वावर दिश्टी पडटा. परिसर सगळो घाण जाल्लेलो आसा. आमच्या मुखार ह्या निसरगुंडेचो पार खिळखिळो जावन गेल्लो आसा. तुमी पळोवपाक शकता हांगासरले झोपाळेचे झुले तरी दिश्टीच पडना. स्टेप्सां मोडून पडल्या. हेर निसरगुंडेचे कुडके एक आसा जाल्यार दुसरो मोडला. ताका लागून आयज हांगा एकूय भुरगे दिश्टी पडना. मोडून पडलेले बाकीचे हेर झोपाळे लागींच झाडांनी अशेच उडयलेले नजरेक पडटा. तेन्ना सरकारान हे गार्डन परत सुंदर सोबीत करून आमच्या भुरग्यांक एक नव्यान पर्वणी दिवची हीच मागणी आनी अपेक्षा.